आमचो काँग्रेस पक्ष आनी मजबूत जाता विथ द एंट्री ऑफ बाब राजू काब्राल. हांव ताका येवकार दिता आनी ताका येवकार दिता आसतना तुमकांय येवकार दिता आमचे पक्षा भितर. आनी हांव समजता आमी सगळे एकवटान रावतले, आमी सगळे एकवटान इलेक्शन झगडटले आनी नुवें मतदारसंघात काँग्रेस पक्षाक एक गिफ्ट असो दितले म्हणून आमी दोन उतर आयकली म्हणून सगळ्यांक चड चड देव बरें करूं. Deus bore produza Alice Siqueira. Mactolasno, Srimati Roma Rodriguez, South Goa Zilla Parishad member of Women Constituency Hane Don Putrauro. Magda Mortian Kare. Good afternoon, all the facilities, and you, my dear people of Mumbai. Going shortage or Raju Kabral, तुका काँग्रेसान वेलकम करता. आनी ही संदी घेवन सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी म्हाका वोट घालून नुवेंचे जिल्ला म्हूण निवडून हाडला देखून. अब राजू काब्राल जेन्ना आमी जिल्ल्याचें इलेक्शन लढतालीं तेन्ना काँग्रेसाचो मेंबर आसप ना. बट तेरू फुडें तो म्हजे संघटक आपलो आनी जायतो म्हाका तेणें आदार दिलो. आतां तो काँग्रेसाचो मेंबर जाला तेजे लागीं हांव त्या लोकांचे कामां करपाक आदार मेळटलो म्हूण रावता. तेच करून तुमी जाणा आमच्या नुवें सदांच काँग्रेसूच. आतां आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन येता त्या एमएलएच्या इलेक्शनान काँग्रेस परते हाडुया आमचे नुवें. आनी ताणें आमचो घात घेतला दुसरे पार्टीक वचोन ताका दाखोवया की पावर अजुनूच आमच्या हातांत आसा म्हणून. थँक्यू. देव बरें करूं श्रीमती रोमा रॉड्रिगीज. फुडें आपण एक उत्ता श्री M.K. शेख, GPCC वायस प्रेसिडेंट फातोर्डा. मुखार आपण एक उत्ता श्री जो डायस हाणें मुखार येवन दोन उतरां उलोवं. मागतलो आसलो श्री संकल्प आमोणकर हाणें मुखार येवन दोन उतरां उलोवं. माझे उपस्थित असलेले आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचे अध्यक्ष बाब श्री गिरीश चोडणकर, तसेच आमचे माजी मुख्यमंत्री आताचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन सर दिगंबर कामत, तसेच आमचे महिला अध्यक्षा मॅडम मीना नाईक, आमचे युथ काँग्रेस अध्यक्ष भरत माडोळकर, तसेच व्यासपीठाचेर बसलेले आमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटीचे अध्यक्ष बाब जो डायस, तसेच आमचे व्हाईस प्रेसिडेंट M.K. शेख, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट GPCCचे सेक्रेटरी बाब मानियान, नुव्याचे आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट, तसेच ZP मेंबर, तसेच आमचे सगळे बसलेले अर्चित नाईक, शाही शर्मा रोजगर, अली आणि बाकीचे हांगा जमलेले सगळे आमचे नुव्याचे मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो. आयज मुद्दम सांगपाक सोदता, आयज खूब खुशी भोगता कितें म्हाजो वांगडी म्हाजो मित्र बाब राजू काब्राल आयज काँग्रेसीन प्रवेश केल्लो आसा. ताका आमी काँग्रेस पार्टीन सुसून तशेंच तुमचे सगळे नुव्याकार त्या कडसून हांव ताका देवा कडेन मागता की ताजो जो काँग्रेसीन जो प्रवेश जाल्लो आसा तो एक बरो प्रमाणे लोकांक आमकां सगळ्यांक हेल्प जावचो. कित्याक आयज म्हाका उगडास येता राजू काब्रालाची आनी म्हाजी फ्रेंडशीप ह्या स्पॉटार. हांव आतां तेजे कडेन उलयतालो की एक आमचो कॉमन फ्रेंड आसलेलो, तेजी बड्डे पार्टी आसलेली आनी ते बड्डे पार्टीक 5 वर्सां पयलीं म्हाका राजू काब्राल हांगाच आमच्या भेटीसानूच आमचें फर्स्ट इंट्रोडक्शन जालें
आनी तेन्नाच्यान राजू काब्राल आनी म्हाजी जी फ्रेंडशीप आसा तेन्नाच्यान आमची ही फ्रेंडशीप सुरू जाली आनी आयज ज्या प्रमाणे राजू काब्राल आयज वावर करता आनी लोकांक सगळ्यांक हेल्प करता कित्याक आयज आमी पळयता कसलोय इश्यूज आसूं जाल्यार राजू काब्राल सदांच फुडें आसता कित्याक मागीर ते आमचे डबल ट्रॅकिंगाचो इशू आसूं रेल्वेचो ओलाचो इशू आसूं मोल्याचो फॉरेस्टाचो इशू आसूं खंयचे इशू जाल्यार सदांच राजू काब्राल त्या एज्युकेशनाक आसता आमच्या बरोबर आनी सदांच तेणें जो गोंयकारांचो जो इशू आसा तेच्या वांगडा सदांच तो रावलेलो आसा आयज तो आमच्या काँग्रेस पार्टीन जॉयन जावन म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तेणें आनी तो चड एक्टिवली काम करतलो आनी जो हो नुया आमी म्हणटा आमचो गड काँग्रेसीचो गड आनी हो सदांच हो नुयासून आमकां काँग्रेसीक फायदो जाल्लो आसा आनी तो काँग्रेसीचोच आमदार हांगसून जिखलेलो आसा बट आयज आमकां एक परत एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा कित्याक तुमी जो निवडून दिलेलो आमदार तो आयज भारतीय जनता पार्टीन गेल्लो आसा फक्त आपले स्वताचे डेव्हलपमेंट करपाक नांव सांगता तो कॉन्स्टिट्युन्सीचे डेव्हलपमेंट करपाक बट तो स्वताचे डेव्हलपमेंट करपाक लागून गेला आनी आतां ही गेली 2 वर्सां आमी पळयता तेन्ना फक्त आपले स्वताचे डेव्हलपमेंट केलेले आसा हांगा नुया म्हणटा ते कसले डेव्हलपमेंट केलेले जाल्लेले ना सो हांव तुमचे कडेन सगळ्यांक कितें मागता तेका बूथ शिकोवपाक लागून आमी सगळे जाण एकठांय रावन हो जो आमचो बालकिल्लो आसा नुयाचो तो परत आमी काँग्रेसीन दितलो हे आमी सगळे जाण आनी जे आयज आमच्या वांगडा राजू काब्राल आमचे आदले मंत्री बाब आलेक्स सिके हे बरोबर आसा आमच्या बरोबर आनी म्हाका दिसता हे सगळे जाण मेळून ब्लॉक प्रेसिडेंट बाकी टीम हे सगळे जाण मेळून हे सीट आमकां परत मेळटले आनी आयज आमकां चडांत चड हांगा तरणाटे भुरगे दिसता यंगस्टर दिसता महिला दिसता आमची भयणी आसा सगळे जाण मेळून नुया एक बरें स्ट्रॉंग ऑर्गनायजेशन आमचें जातलें आनी जो फुडलो कॅन्डिडेट जो नुयासून जिखून येतलो तो काँग्रेसीस्ट आसतलो ही म्हाका पूर्ण खात्री आसा देव बरें करूं फुडें आपण करता फॉर्मर चीफ मिनिस्टर एंड सिनियर काँग्रेस लीडर श्री दिगंबर कामत हांकां येवन 2 उतरां मागता मोठ्यान ताळीचो गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकार पक्षाचे सगळे मानेस हाचेर बशिल्ले आनी आज जो काँग्रेसी भितर ताणें प्रवेश घेतला तो बाब जुसे राजू काब्राल हांगा हजर आशिल्ले तागेले सगळे सपोर्टर्स पत्रकार भाव आनी म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आयचो दीस हो एक पवित्र दीस जावन आसा आज नारळी पौर्णिमा म्हणजे आज वर्सांतल्यान एक फावटी आमी समुद्राक नाल्ल अर्पण करता नाल्ल दिता आनी आज रक्षाबंधन आयच्या दिसा बायलो आपल्या भावाक राखी बांदतात आनी भाव एश्युरन्स दिता की लायफ भर आपूण तुजें रक्षण करतलो आय वील गिव यू प्रोटेक्शन टील द एंड ऑफ माय लायफ अशें एश्युरन्स भाव दिता हांव सगळ्यांत पयलीं बाब काब्रालाचें अभिनंदन करता की ताणें बरें डिसिजन घेतलें काँग्रेस पक्षांत भितर सरपाचें काँग्रेस पक्ष गट करपाचें ताचें हांव स्वागत करता काँग्रेस पक्षाच्या वतीन त्याच बरोबर ताणें हांगा रक्षाबंधनाचो कार्यक्रम घडोवन हाडलो आतां लॉ एंड ऑर्डर हें सरकाराचें काम आसता सगळ्यांक प्रोटेक्शन दिवप हें काम सरकाराचें जें सरकार आज गोंयांत सत्तेर आहा बीजेपीचें सरकार त्या सरकाराचें काम आसता की each and every citizen of Goa has to be safe. His security has to be protected. पूण आज गोंयांत कितें दिसता आमकां आज गोंयांत चल्लां कितें डेली सकाळ फुडें पेपर वाचलो की पेपराचेर पयले पानाचेर बातमी आसता खंय तरी रेप खंय तरी मर्डर खंय तरी सुसायड आमी असेंब्लीत चलता आसतना बाणावले 2 बायंगर चलयाचेर रेप जाले दुसऱ्या दिसा 70 एक चलयाचेर रेप जाले तिसऱ्या दिसा केप्या एका चलयाचेर रेप जाले 2 दिसा पयलीं एक बॉडी मेळ्ळी चलयेची सेमी न्यूड कंडिशनांत आज पर्यंत कितें जालां म्हणटा तें कांय ना ताचे फाटल्यान काल एक फॉरेनरान सुसायड केली काल एक आनी एक बॉडी मेळ्ळी दादल्याची ताचेर इंजुरीज आसा अजून कितें म्हणटा तें कळना अशा परिस्थितींत हांव सगळ्या काँग्रेसमॅनांक उलो मारता की आज हांगा सिंबॉलीक रक्षाबंधन बाब काब्रालान केलां
आणि म्हाका दिसता सरकार फेल जाता थंय काँग्रेस मनाच्या लक्षात सामके रक्षण करपाचे आमच्या हातात येता आनी एक बरो पायंडो घालो की सिंबॉलीक रक्षाबंधन हांगा केलें आमकांय लागीं बांदल्या सगळ्यांक आनी इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी इट इज आवर कमिटमेंट that each and every congressman will work for the safety security of the women in the state of Goa. सरकार लोकांचे आसपाक जाय लोकशाही सरकार लोकांक जाय तें करपाक जाय लोकांक नाका तें करपाक जायना हांव 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्लो म्हणजे पयलींच्या सरकारान SEZ सँक्शन केल्ली वेर्णेच्या गांवांतल्यान नुव्याच्या गांवांतल्यान लोक एजिटेशन करताले 10,000 लोकांचो मोर्चा आयलो पणजे म्हज्या घराचेर मोर्चा आयलो आनी तांणी म्हाका सांगलें गोंयांत इतली SEZ नाका तुमी 10 लाख जॉब क्रिएट जातले म्हणटात SEZ कित्याक जाय पॉप्युलेशन गोंयचें 15 लाख 10 लाख लोक खंयच्यान येतले आमच्या सरकाराक पटलें हांव आमची काँग्रेसची अध्यक्षा सोनिया गांधी वचून मेळ्ळो आनी तिणें म्हाका सांगलें तू लोकां बरोबर राव लोकशाही लोकांक जाय तें जावपाक जाय लोकांक नाका SEZ कॅन्सल कर स्क्रॅप कर म्हणजे गव्हर्नमेंटान डिसिजन घेतलें SEZ पॉलिसी स्क्रॅप केली आनी सगळो जागो परतो दिवचो आमी नोटीस धाडली ते हायकोर्टान गेले हायकोर्टान म्हजी डिसिजन आमच्या गव्हर्नमेंटाचें डिसिजन अपेल केलें आनी डिसिजन दिलें की लोकांक जाय ते अधिकार आसा सरकाराक निर्णय घेवपाचो ते सुप्रीम कोर्टान गेले आणि ह्या सरकारान सुप्रीम कोर्टान तांचे कडेन फिक्सिंग केलें म्हणजे हे सरकार जागो लोकांचो जागो कम्युनिटीचो आणि फिक्सिंग हे सरकार करता त्या रियल इस्टेटीच्या हाचे कडेन आणि तांकां इंट्रस्टान पयशे दिवपाचे ही ह्या सरकाराची लायकी आज आमी पळयतात आतां इलेक्शन लागीं पावलो म्हणजे कितें कितें एश्योरन्स दितात हांव एक सांगपाक सोदता आमी फाटीं 3 लिनियर प्रोजेक्ट रेल्वे डबल ट्रॅकिंग मोल्यार झाडां मारपाचें सेव मोले कॅम्पेन आनी तिसरें कितलेशे जाग्याचेर आज सगळे कडेन वातावरण मोद आसा लोकांक हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट नाका आमचें सरकार जर फाल्यां सत्तेर येत हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट काँग्रेसचें सरकार स्क्रॅप करतलें जशें SEZ स्क्रॅप केला त्याच भशेन आमच्या सरकाराची एक स्कीम आशिल्ली गव्हर्नमेंट सर्वंट जे असतात तांकां हाऊस बिल्डिंग अलावन्स दिवपाचें हाऊस बिल्डिंग अलावन्स म्हणजे प्रत्येक मनशाचें एम्बिशन आसता की आपलें एक ल्हानसो फ्लॅट आसचें आपलें एक ल्हानशें घर आसचें गव्हर्नमेंट सर्वंट जातकीर ताका लोन मेळटालो तो लोन घेतालो इंट्रस्ट रेट कमी आसतालो आनी तो त्या भायर तो लोन पावलो म्हणून बँका कडल्यान लोन घेतालो ताचो रेट ऑफ इंट्रस्ट हाय आसता 1971 साकून हो हाऊस बिल्डिंग अलावन्स कायदो आशिल्लो खंयच्याच सरकारान हो कायदो बदललो ना खंयच्याच सरकारान हे हाऊस बिल्डिंग अलावन्स बंद केले ना हे BJPचे आज सत्तेर आशिल्ले सरकार हे पयले सरकार जाणें हो कायदो रद्द केलो आनी गव्हर्नमेंट सर्वंटां वाऱ्यार उडयली रस्त्यार उडयली हाऊस बिल्डिंग अलावन्साचो हेच बंद केलो आज सगळे गव्हर्नमेंट सर्वंट बाबा तडफडटात पयशे खंयच्यान हाडटले इन्स्टॉलमेंट खंयच्यान भरतले परत सांगता सगळे गव्हर्नमेंट सर्वंटांक ज्या दिसा आमचे सरकार गोंयांत येतले पयले डिसिजन जातले सगळो हाऊस बिल्डिंग अलावन्स परत आमी रिस्टोर करतले आनी सरकारी लोकांचेर जो अन्याय जाला तो आमी परत रेक्टिफाय करतले आतां कितें कितें इलेक्शन लागीं पावतकीर हे सरकार जुमला आश्वासनां दिवपाक सोदता मदींच एसेंब्ली 3 दिसांची एसेंब्ली 3 दिसांची 2 दिसां भितर 22 बिलां पास केली 22 बिलां हातूंत भितर एक भूमिपुत्र म्हणून बिल हाडलें तुम्ही वाचला आसलें केदो व्हडलो बोवाळ जालो त्या भूमिपुत्र बिलाक ही सगळी गोंयकारां भितर फूट घालपाची गोंयकारां भितर एकामेकां भितर हें करपाचें हे सगळे कारस्थान इलेक्शन लागीं पावतकीर सरकार करता काल एक मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलो वाचतालो की कनेक्टिविटी खंय आमच्या सरकारा वेळार जाली ना म्हाका सांगपाक अभिमान आसा की गोवा वॉज द फर्स्ट स्टेट इन 2010 to dedicate broadband connectivity to the entire state at the heads of Prime Minister Dr. Manmohan Singh. त्यांना broadband connectivity हिंदुस्थानात खंयच्याच राज्यात आसली ती गोंयच्या राज्यात केली म्हाका अभिमान आसा आता 10 वर्सांनी 12 वर्सां जाली तुमचे सरकार कितें करता
आम्ही किल्ला पंचायत ब्रॉडबँड कनेक्टिव्हिटी प्रत्येक पंचायतीच्या दारात येऊन कनेक्ट केली. म्हाका याद जाता हांव तेन्ना काणकोणच्या डेप्युटी कलेक्टराकडे गाराणे घालतालो आमी दरबार करताले पब्लिका खातीर. तांकां पणजे येवपाक गरज पडनाशिल्ली. हांव म्हज्या चेंबरान बसतालो, कलेक्टर थंय बसतालो आनी लोक कलेक्टरा मुखार बसताले आनी आमी डायरेक्ट इंटरॅक्शन करताले. 10 वर्सां ह्या सरकारान कांयच केलें ना. ह्या सरकारान ब्रॉडबँड कनेक्टिव्हिटी प्रोवायड केली ना स्कुलाक आनी आतां बोवाळ मारता. आतां स्कुलाक ब्रॉडबँड कनेक्टिव्हिटी ना म्हणटात आनी म्हणटा काँग्रेसीन दिली ना. अरे ब्रॉडबँड कन्सेप्टच गोंयांत हाडला तो काँग्रेसच्या सरकारान. आनी म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता आपल्यो मिस्टेकी लिपोवपा खातीर दुसऱ्या कडेन बोट दाखयनाका. आज 11 वर्सां जालीं तुमचें सरकार गोंयांत आसा. तुमी कित्याक केलें ना हाचें उत्तर जनतेक तुमी सांगपाक जाय. आमी कित्याक करपाक शकले ना. आमी टावर घालपाक परमिशन दिता कोणाक तरी. कारण थंय कितें आसा तें तुमकां खबर आहा. लोकांचो अपोज आहा टावर घालपाक आनी हे म्हणटा आमी 50-100 टावर घालतले. टावर कोणा खातीर. त्यापेक्षा आमी सांगता तांकां पंचायती कनेक्टिव्हिटी आहा ती वाडयात, ती एक्सटेंड करात आनी स्कुलांक दियात. प्रत्येक गांवांत 1 किंवा 2 स्कुलां. त्या स्कुलांक कनेक्टिव्हिटी दियात. विद्यार्थ्यांचो सगळो प्रश्न सुटतलो. हे सरकार आतां निमाणे वेळाचेर असले नाका आशिल्ले प्रश्न उपस्थित करपाचो प्रयत्न करतले. हांव तुमचे कडेन मागतां, तुमकां शिटकावणी दिता. नुवेंचो मतदारसंघ हो काँग्रेसचो मतदारसंघ हें लक्षात दवरात. आनी परत एकदा ह्या मतदारसंघात काँग्रेसचो झेंडो फडकावपाचें काम तुमी सगळ्यांनी करचें अशें तुमचे कडेन मागता, तुमकां विनंती करता. आनी परत एकदा काब्रालाचें हांव स्वागत करता काँग्रेस पक्षान आनी देव बरें करूं म्हणटा. जय देव बरें करूं. श्री दिगंबर कामत फुडें मातशें रापणी करता दोतरावलो श्री गिरीश चोडणकर, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो प्रेसिडेंट श्री गिरीश चोडणकर. मागता मोठ्या ताळयो सावन. नुवें ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या या प्रोग्रामाक हजर आशिल्ले आनी आतां सुद्दां ते आमचे बाब दिगंबर कामत, बाब अलेक्स सिकेरा, आमचे उपाध्यक्ष बाब एम के शेख, बाब संकल्प मामोणकर, फ्रंटलाचे चीफ बाब बिना, वरद झेडपी तेगे नांव फूल नांव घेवपाक सोदना. आतांच दिसा म्हाका डिफिकल्ट जाता सो हांव ताका रोमन म्हणटा. रॉड्रिगीस आमचे ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट बाब आदिल, आमचे डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट बाब जो, आमचे PCC सेक्रेटरी बाब मारियान, बाब ग्लेन, खास करून मुंबई सकून आमचे मेंबरशिपीचे फॅसिलिटेटर आनी हाऊस टू हाऊस हेचे इन्चार्ज बाब राजेश विकलानी, मातशे आशिल्ले आमचे हेर सोयरे बाय झरिना, हांगा आशिल्ले पत्रकार मित्र, आमचे डिस्ट्रिक्टाचे ऑफिस बेरर, आमचे यूथ काँग्रेसचे ऑफिस बेरर आनी आमच्या सगळे आमच्या गोंयच्या भावांनो भयणांनी. आयज आमी खास हें फंक्शन ऑर्गनायज केलां. आमचो आजच्या दिसाचो हिरो एक एक्टिविस्ट, ज्या एक्टिविस्टान पोलाचो इशू, मोले इशू, भूमिपुत्रा इशू अशे जे साबार इशू भितर काम करतालो आनी तेणें काम करता आसतना आमच्या पक्षाचें जें आंदोलन आसा तेकाय बी सपोर्ट करताले. ते बाब जुझे राजू काब्राल. आयज आमी तेजे पार्टीक स्वागत करतात आनी तांकां एक बरें पॉलिटिकल फ्युचर आमी बेस्ट विशीस
बाब काब्रालाक दिता. आमकां खबर आसा बाब काब्राल एक बरो एक्टिविस्ट आनी एक बरो सोशल वर्कर, एक बरे सोशल एक्टिविटीज तो करता. आयचे हांगसर सगळे तुमी एक जाल्यार तेजें स्वागत करपाक ते दाखोवन दिता की बाब जुजे काब्रालान जो समाजाक कॉन्ट्रिब्युशन केल्लें आसा, सर्वीस केल्ली आसा, ताका आज तुमी सगळ्यांनी हांगा येवन एक ब्लेसिंग दिल्लें आसा आनी पावती दिल्ली आसा. नुवें मतदारसंघ हो भोवसंख्येन हो काँग्रेस मतदारसंघ. गेले फावटी तुमी सगळ्यांनी काँग्रेसचो एक आमदार निवडून दिल्लो, पूण तो आमदार सांगतालो, एक आमदार आशिल्लो नुवेचो, तेजें नांव आशिल्लें, एक आमदार तुमगे आशिल्लें, तेजें नांव कितें आशिल्लें? इलेक्ट केल्लो मागीर विल्फ्रेड दिसा. आनी तो सांगतालो काँग्रेसीचे सगळे तुका MLA गेले जाल्यार आपूण केन्नाच काँग्रेस सोडून वचपाना म्हणून. काँग्रेसीक यंग फेस म्हणून ताका काँग्रेसीन तिकेट दिली, एक न्यू फेस म्हणून ताका तिकेट दिली. आनी मागीर सांगपा लागलो वयतकर तो डेव्हलपमेंट आनी विकासा खातीर गेलो म्हणून. म्हाका खबर ना नुया मतदारसंघात त्या विल्फ्रेडान कितले जॉब्स हाडल्यात. गेले 2 वर्सांनी तो BJPन आसा, पावरान आसा. नुयेचो कसलो डेव्हलपमेंट केला आमी चॅलेंज करतात ताका की ताणें दाखोवचें की कितले जॉब्स नुये मतदारसंघाक हाडले, कितलो डेव्हलपमेंट ताणें केलो. आमकां एक डेव्हलपमेंट खबर आसा तो करतो, तो SPDAचो चेअरमॅन आसा. आनी SPDAचो चेअरमॅन जातकर ताणें थंय एक दुकान उगडलां आनी त्या दुकानाक रेट फिक्स आसा तेगेले. फ्लॅटाक एक फ्लॅटा फाटल्यान कितले, प्लॉटा फाटल्यान कितले. कोणूय तर गेलो जाल्यार तेगेलो रेट सारको फिक्स. पूण नुयेचो कोणूय गेल्यार तो 20% डिस्कावंट दितले. म्हणजे एक तेगेलो फ्लॅटाचो रेट, कन्वर्जन रेट जवळ जवळ 30,000 रुपया. एक फ्लॅटाचे प्रायस आसा 30,000 रुपया. फक्त लायसन्स घेवपाक, विकती घेवपाचो बांदपाक न्ही. सो ह्या हेजेची लूट बाबाचे नाम विल्फ्रेड दिसान SPDAन केल्या. म्हणजे असो रेट केन्ना नासलो. आज बिल्डर कोप मारता. मडगांवच्या बिल्डरांनी खुबश्या फायल परमिशन घातले ती परत वचना ते, कारण हेगेले थंय बाबाशान टॅक्स सद्याक SPDAक लागला आनी बाबाशान टॅक्स म्हणजे बरेच हाय आसा. आनी तेगे कलेक्शन एजंटूय आसा इन्चार्जाक. भोवसंख्येन ते बसून ताचो रेट सारको कलेक्ट करता. सो बाबाशनान जर गेले 2 वर्सांत डेव्हलपमेंट केला जाल्यार हो ताणें फक्त पर्सनल डेव्हलपमेंट केलो आसा. नुयेच्या मतदारसंघा खातीर कांयच ताणें केल्लें ना. आनी आमी हेजे पयलीं आमी थोडी केल्यात, कोण वयताले तांकां परत घेताले, आमी दिगितले की आमी सगळे हें करताले. आमी ह्या फावटी आमच्या डिस्ट्रिक्टान डिसिजन घेतल्या, PCC डिसिजन घेतल्या की जे कोण गद्दार, बाबाशना सारके गद्दार नुयेच्या मतदारसंघाच्या लोकांक अमित शाह कडेन परत विकल्यात 30 कोटी म्हणटा, कोण 40 कोटी म्हणटा. असले बाबाशनाचे गद्दार कदापि काँग्रेस पक्षात आमी केन्नाच प्रवेश करपाना. हे आमी जाहीर केल्लें आसा, डिक्लेअर केल्लें आसा. आनी वेळ येयल्लो आसा गोंयांत एक बदल घडोवपाचो. टायम येयल्लो आसा असले जे गद्दार आसा बाबाशना सारके, जेणी नुयेच्या लोकांक विकल्यात आपल्या सेल्फाच्या खातीर, तसल्या सगळ्या गद्दारांक ह्या फावटी घर धाडपा. परत जर ते इलेक्शनाक येयले जाल्यार पयलीं तुमी विचारा ताका तूं कोणाचें परमिशन घेवन, तुका आमी वोट काँग्रेसचो मारलेलो, कोणाचें परमिशन घेवन तूं BJPक गेलो. आमी जाय जाल्यार BJP हाडटा आशिल्ले. गेले 2 वर्सां लोक तळमळटात, थोड्या लोकांक जेवणाक सुद्दां त्रास जाता. बाबाशनान जे पयशे कलेक्ट केले अमित शाह कडल्यान, हे नुयेच्या कितले लोकांक त्यांनी वाटले हेही जाहीर करचे. आम्ही त्यांना डायरेक्ट सांगलेले की हे पैशा खातीर गेल्यात, पैसे कलेक्ट करून गेल्यात. आणि बाबाशना हाचो हिशोब जर तर तो परत इलेक्शनाक बसता
जाल्यार हो हिशोब तेणें दिवपाक जाय. डेव्हलपमेंट लोकांचो कितलो गेला, डेव्हलपमेंट पर्सनल कितलो जाला. बीजेपी कडल्यान जे पयशे घेतलेले गोंयच्या लोकांक विकून बीजेपी वचपाक तितले पयशांचे लोकांक कितले पावयले हे बाबाशनान पयलीं घराघरान भोंवून सांगचें पडटलें आनी तेजे नंतरूच तेणें लोकां कडेन मत मागपाक. म्हाका खबर आसा आमचे कडेन एक्सपिरियन्स खूब आसा. खुबशा मतदारसंघांत बरे बरे युवक यंग एनर्जेटीक लोक जॉयन जातात. काबरा लायक जॉयन जातात. आमचे आनीकूय 4 एक्सपिरियन्स नुव्या मतदारसंघांत आसा. पूण आमचो जो इलेक्शन प्रोसेस जो आसा तो स्टार्ट जातकच आमी अश्युरन्स दितात तुमकां सगळ्यांक. नुयेचो कॅन्डिडेट जो आसतलो जो नुयेचे लोक तरेतले नुयेचे जे लोकांचो जे कॅन्डिडेट आसतलो तो कॅन्डिडेट आमी नुयेकारांक दितले हें आश्वासन आनी तितून भितर आमची एक प्रोसिजर आसतली. पयलीं ब्लॉक कमिटी नांवां रिकमेंड करतली. तेजे नंतर ती नांवां डिस्ट्रिक्ट कमिटी कडेन वयतली. डिस्ट्रिक्ट कमिटी ती नांवां स्कॅन करतली. तेजे नंतर ती प्रदेश इलेक्शन कमिटी कडेन वयतली. प्रदेश इलेक्शन कमिटी स्कॅन करून ती आमची स्क्रिनींग कमिटी कडेन वयतली. स्क्रिनींग कमिटी कडल्यान आमची ती नांवां सेंट्रल इलेक्शन कमिटी आनी तेजे नंतर दिल्ली साकून आमच्या कॅन्डिडेटांचे अनाउन्समेंट. आमकां खात्री आसा ह्या फावटी सालसेताचो जो मूड आसा सालसेताचो मूड कंप्लीट 100% ह्या फावटी काँग्रेसीक मेळटलो ही आमकां खात्री आसा. आनी त्या खातीर मुख्यमंत्र्यान आपूण तो पर्रीकराक कॉपी करपाक सोदता. तो मिशन सालसेत म्हणून एक सिक्रेट मिशन ताणें स्टार्ट केल्लें आसा. आनी सालसेतान हे तेंगेले आसतलेच थोडे बाबाशना सारके डुप्लिकेट बीजेपीचे जाल्ले आसा ते. त्या भायर तांणी थोड्या झेडपी जे इलेक्ट जाल्ले आसा तांकां जवळ जवळ 4 मतदारसंघांत सालसेताच्या 4 ते 5 मतदारसंघांत बीजेपी थोडे झेडपी जाल्ले आसात तांकां प्रमोट करपाक सोदता. इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट स्पॉन्सर्ड बाय डॉक्टर प्रमोद सावंत एंड सतीश गोल. हो जो तेंगेलो हिडन मिशन सालसेत आसा तो सालसेतीचो लोक तो गोबर करतले. आनी जशें तांकां पयलीं उत्तर दिलां पर्रीकराक मिशन सालसेताचेर तें उत्तर ह्या फावटी दितले. आमकां खात्री आसा सालसेतीचो प्रत्येक वोट हो काँग्रेसीक पडटलो. काँग्रेसी भायर जर वोट केलो जाल्यार तो बीजेपीच्या ए टीम बी टीम सी टीम हांगा वयतलो. आनी त्या खातीर आमी सालसेतीच्या सगळ्यांक जागृत जावचें पडटलें. विधानसभेची वाट ही सालसेताच्यान सुरू जाता आनी सालसेत म्हणून ती सदांच काँग्रेसी विरोधात आमी काम लावले आसा. आमकां खात्री आसा ह्या फावटी सालसेतींतल्यान आमची विक्ट्री ही डिक्लेअर सालसेतीच्यान जातली आनी ती तेजे नंतर बार्देस आनी तिसवाडी तालुका तेजेर मुकूट दवरतले आनी आमकां 23 ते 26 सीट जिखून आमी फेब्रुवारी म्हयन्यात आमी सरकार करतले. आयज सरकाराक कितें चल्लां? आयज सरकाराचे करप्शनान गब्बर जाल्ले आसा. 6 म्हयने उरल्या म्हणटा ते. जितले लुटपा मेळटा तितले लुटुया. खंयच्यान लुटपा मेळटा ते लुटुया. कोणाचे रेप जाता कोणाचे मर्डर जाता पूण ड्रग्स विकता हें कांयच पळोवंक गेलें ना. लोक त्रासान पडल्यात. इकॉनॉमीक पॅकेज पॉलिसी लोकां खातीर ना. इकॉनॉमीक रिवायवल कांयच ना. गोंयांत धंदो बसयता कितें ताका कांयच ना. हजारांनी कोटी दिल्ली साकून येता पूण लोकां कडेन ते पयशे पावना. आनी करप्शनान प्रत्येक मंत्री गुंतलेलो आसा. सादे चेअरमॅन तुमचे MLA जो चेअरमॅन आसा त्याचे इन्कम आयज कितले पावले आसा तुमी इमॅजीन करा. सो ह्या हेजेर गोंयकारांक एक मुक्ती जाय करप्शनांतल्यान. आनी आमी हेचे पयलीं जाहीर केला आनी परत जाहीर करता. दिगंबर बाब कामतीन बाकीचे आमचे पॉलिसी जाहीर केल्ले आसा. गोंयच्यान एक मॉडल करप्शनाच्या क्रुसेडर म्हणून हांवें लोक आयुक्ता बील जो रमाकांत खलपान ऑलरेडी प्रेजेंट केल्ले आसा आनी दिगंबर कामतीन असेंब्लीन प्रेजेंट केल्ले आसा. एक मॉडल लोक आयुक्ता तितून भितर आनी चेंजीस जाता आनी करुया. आनी जर आमी आमचो मंत्रिमंडळ फेब्रुवारीक आमी सत्तेर येतलो तितूंतले आमचे मंत्री सुद्दां जर करप्शन करतले जाल्यार तांकां सुद्दां जेलीन घालपाची फाटीं फुडें आमी करची ना. बीजेपी भशेन 21 लोक आयुक्ताच्यो ऑर्डर अश्योच पेंडींग करून त्यो बेश्टी चालपाक दिवची ना. लोक आयुक्ताच्या आरोपान करप्शना विरुद्ध आमी फायट करपाक गोंयच्यान सुरू करतली आनी गोंय देशभर एक बरो लोक आयुक्ता म्हणून आमचो आसतलो. भुमिपुत्रा बील हाडलें
आणि बिल हाडटकर डिस्कशन ना काय ना त्या भुमिपुत्र कोण ते अजूनही सरकार डिफाईन करपाक शकना. जेन्ना लोकांची चळवळ जाली आम्ही सांगले की आम्ही 10,000 भुमिपुत्रांक घेऊन मुख्यमंत्र्याच्या साखळे मतदारसंघात 15 दिसां भितर येतले म्हणून. आणि त्याच दिसाक सांगचे मुख्यमंत्र्यान सांगले की हे बिल आता ताचें चेंज करता म्हणून. ते बिल चेंज करतले ना चेंज करतले काय तो इलेक्शन जोडला आमकां खबर ना. पूण आमी गोंयच्या लोकांक एक आश्वासन दिवपाक सोदतात. हेणी जर ह्या गोंयच्या काळजाचो जर हात घातलो काँग्रेस पक्ष कदापि सहन करचे ना. आमी गोंयचे बराबर आसतले, गोंयचे राखण करपा आसतले. आणि हितून भितर तुमी कितेंच ह्या लागलें फेब्रुवारी म्हयन्यात काँग्रेस सत्तेर येतली. काँग्रेस सत्तेर येतकच 2 म्हयन्या भितर हो लोकआयुक्त जो भुमिपुत्र जो आसा बीजेपीचो भुमिपुत्र आसा तो ते बिल आमी स्क्रॅप करतले आणि आमी एक बरें प्रोग्रेसीव आणि इन्क्लुसिव्ह जे बिल लोकांक घर प्रोटेक्शन दिवपाक जशी काँग्रेसीन हावसिंग बोर्ड स्कीम केल्ल्यो, आंबेडकर आवास योजना सुरू केल्ल्यो त्या भशेन आनी कितल्योश्यो स्कीम वेगळ्यो करपाक सोदता. पूण गोंयकारांचेर खंयच अन्याय जावचो ना हेची जतनाय घेतली आणि एक प्रोग्रेसीव आणि इन्क्लुसिव्ह बिल आमी हाडटले. त्या कारणान गोंयचे आमचे गरीब जे लोक आसा तांकां लागना तांकां हाडटले. हें आश्वासन हांवें आयज लोकांक दिवपाक सोदता. आयज मुख्यमंत्री बाकीचे जे उलयतात आयज बायलांचेर अत्याचार जाता, रेप जाता. आयज ह्या दिसा आमी आश्वासन दिवपाक सोदता गोंयच्या बायलांक की प्रोटेक्शन दिवपाक काँग्रेस तुजे बरोबर आसतली. आयज रेप जाता पूण रेपाचें इन्व्हेस्टिगेशन जायना, इन्क्वायरी जायना. पुलीस आयज मॅन्युपुलेट करता. जर बायल पयर एक चली मेली ते म्हणटा ते बुडोवन मेला म्हणून डिक्लेअर करता. इन्व्हेस्टिगेशन करचे पयलींच ते लोकांची दिशाभूल करतात. आणि आयज एक गोंय हें रेप कॅपिटल करपा खातीर बीजेपी मुखार सदिल्लें आसा. ड्रग्स डेस्टिनेशन ऑलरेडी तेमी केल्लें आसा. मर्डराकूय मुखार येता. म्हारगायेन आयज गोंयच्या लोकांक काबार केल्लें आसा. पेट्रोल डिझलाचो रेट पळया. आयज जर कॉस्ट प्रायस जर पळयलो जाल्यार 30 रुपयान लिटर डिझल आनी पेट्रोल पडटा. पूण आयज कितले विकतात ते 100 रुपया विकतात. काँग्रेस आसतना 375 रुपया सिलिंडर आशिल्लो आयज 900 रुपयांचेर पावलो आसा. आयज तेणी टॅक्सा रुपान जवळ 35.80 lakhs crores रुपया टॅक्स पेट्रोलाचेर आनी डिझलाचेर कलेक्ट केल्ले आसा. आनी ह्या हेचेर आमी सरकाराक मागतात तुमी 800 दिनाचें आश्वासन दिलें पूण तुमी लोकांक बुरे दिन दिल्ले आसा. लोक म्हणटात आमकां पुरावे दिन चाहिए. आणि लोकांक विश्वास दितात आमी की काँग्रेस सरकार सत्तर येतकर ह्या म्हारगायेचेर सुद्दां वेगळो आमी कंट्रोल दवरतले जशें आमी आमच्या युपीएच्या सरकारा टायमार दवरले. दुसरें आयज मुख्यमंत्री काल खूब उलयलो आमच्या दिगंबर गांधीचेर. मायनिंगाचे इशू काडले ताणें. हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक चॅलेंज करता. मुख्यमंत्र्याक पयलीं तुमी ज्या 35 काँग्रेसीचेर दाखलेले तुमच्या पयलींच्या मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान त्या 35,000 करोडाचो हिशोब पयलीं गोंयकारांक दियात. त्या 35,000चे स्कॅमाचें कितें जालें तो हिशोब तुमी गोंयकारांक दियात आनी मागीर मागीरूच तुमी जमी कितें हें करून आमच्या काँग्रेसीचेर आरोप करपाचे प्रयत्न करात. तुमकां कसलोच अधिकार ना ह्या मायनिंगाचेर उलोवपाक. तुमी 35,000 कोटीच्या स्कॅमाचेर सांगलेलें. केंद्रांत सरकार तुमचो आशिल्लो मुख्यमंत्र्यान 35,000 करोडाच्या स्कॅमाच्या बद्दल जाहीर डिक्लेअर करचे. कितें जालें ना जाल्यार गोंयच्या लोकांची माफी मागची. जी तुमी मायनिंग बंद करून लोकांक कोणाक घातलेले आसा, लोकांक उपाशी दवरलेले आसा त्या लोकांची तुमी माफी मागची आनी मागीरूच तुमी उलोवची. तुमी कसले इलेक्शन लागीं बाबत कसले आरोप करतात आनी आरोपाक पयलीं आरोप केले ते थंयच विसरतात. पयलीं 35,000 कोटीचो हिशोब दियात आनी तेचे नंतर तुमकां जें कितें करपा आसा तें उलयात. मुखाल्ले आरोप करात. पयलींचे आरोप जे आसात त्या पयलीं सिद्ध करात. हांव ह्या वेळार बाब राजू काबरालाक धन्यवाद दिता. तेणें आपल्याली ज्यो एक्टिविटी आसा त्यो अश्योच चालू दवरपी. लोकां भितर असोच रावचो. राजू काबराला भितर एकूच उलयता आनी बंद करता. हालींच कोण तरी म्हाजे कमेंटरी येयल्लो जस्ट डिस्कस जाताले वेगळे वेगळे एक्टिविस्टांचेर. तो म्हणपाक राजू काबराला तसो ऑर्गनायजर. राजू काबराल म्हणपाक लागलो आमी असो इम्प्रेस जालो आनी राजू काबराल हो कॉन्ट्रॅक्ट घेतालो.
ऑल इंडिया कॉन्ट्रॅक्ट गोवा कर्नाटका महाराष्ट्र हांव तेजे बद्दल तेजे कडेन केन्ना उलयलो पूण जेन्ना डबल ट्रॅकिंगाचो इशू गोंयाक प्रपोज करपाक लागले आनी एक सब कॉन्ट्रॅक्ट जो 30-40 कोटीचो ताका मेळ्ळो पूण जेन्ना तें कळ्ळें की गोंयांत तुका सगळो विरोध आसा तेणें तो कॉन्ट्रॅक्ट जो ताका मेळटालो तो बिझनस तेणें ना म्हणलो आपूण हो कॉन्ट्रॅक्ट करना म्हणलो आपूण गोंयकारांच्या जमनीचेर आरोप करना म्हणलो आनी तो त्या डबल ट्रॅकाचो एक एक्टिविस्ट जालो हो म्हाका राजू बाबा घरे ओपनली केन्नाच सांगना पूण ज्या मनशान सांगलें म्हाका तेजेर म्हाका एक पेटो येतालो की राजू काबराला भितर गोंयचे खातीर प्रेम आसा एक्टिविस्ट बरें हेजो तो तांकां राजून चालूच दवरचें सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळें हांगा आयल्यार म्हणून देव बरें करूं फुडें मातशें फुडें करता श्रीमती जरिना दिकुना सोशल वर्कर एंड एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट म्हाका मोठ्यान तुमकां सगळ्यांक देव बरो धन्यवाद दिवं हांगा माचयेर आशिल्ले गोंय प्रदेश काँग्रेस हाचे मनीस सगळ्यांची नांवां घेना कित्याक वेळ खूब जाल्लो आसा आनी त्या खातीर थोडक्यात कितें सांगूंक सोदता हांगा जमिल्ल्या नुवेच्या आनी गोंयच्या म्हज्या भावा भयणींनो आयज ह्या सुवाळ्याचे मुखेल म्हणल्यार जुजे राजू काबराल हाका हांव परबीं दिता कित्याक ताणें एक मोठें पावल मुखार मारलां गोंयच्या पासत आनी नुवे पासत ही पार्टी सादी न्हू ती बऱ्याच तेंपाची आनी नॅशनल पार्टी सो आमचे हावडे आनी हावेस आसा ते एक दोन वाक्यान सांगता एक गरज आसा निवळसाण बदल आनी नवेपणाची आनी तरणाटी हांकांय ही कामाक लावपाची त्या नदरेन काँग्रेसाक हांव परबीं दिता की तांणी राजू आनी ताच्या वावराक वळखलो आनी ताका तेंचे पार्टीन प्रवेश दिलो म्हणून हें सारकें पावल आसा आनी आयज रक्षाबंधन आमचें गोंय तुमी जाणात हांव पर्यावरण मोगी वो सोल्जर ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन आमचें गोंय सुपुल्लें आनी ताका आमी खूब मुश्किलां आनी ताचे वयर वावर जाला भोव करून पर्यावरणाक सो म्हजो एकूच उलो राजू बाबान आयकलो गोवन एनवायरमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां सिर्वीस ना जाल्यारय चलता पूण जगपाक निवळ वारें उदक आनी बरी पर्यावरण जाय कित्याक आमकां सिर्वीस ना जाल्यार आमच्या शेता बार्डान वावर केल्यार आमकां जेवण भाजी फ्रूट सगळें मेळटलें डोंट गेट कॅरीड अवे वीथ बीग लॉफ्टी टॉक्स आनी खंयचीय पार्टी जावं ते आमकां व्हडलो फावर करनात वी आर द एक्सचेकर आमी पयशे दितात आनी ते वरकडेंतल्यानूच तांकां वावर करपाक पडटा सो डोंट थिंक हे पळय जंप मारून गेले उदरगत येता ती सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक सारकें दिवपाचें काम आमी एंगेज जावपाक जाय एक पार्टी मत दिल्यार 5 वर्सांनी तेजें तोंड चोवपाक मेळना अशें जावंक ना राजू बाब वी वॉन्ट एंगेजमेंट एंड रक्षा ऑफ गोवाज एनवायरमेंट and good clean administration where people feel secure and safe. Thank you very much. देव बरें करूं आनी घालता जे बडीचे आमी वाट पळोवन आसले तुमच्या सगळ्यांचो मोगाचो तुमी ताचो वावर पळयला ताणें सोशल वर्क केला तुमचे पासत जावं आमच्या गोंयचे पासत एनवायरमेंटा खातीर युथा पासत जेन्ना लोक पॅन्डेमिकाच्या टायमार घरांनी बोर जाताले लोकांक एंटरटेनमेंट दिवंक ताणें गांवांनी दारान ताणें खेळ नाचयले जावं तियात्र नाचयले लोकांक एंटरटेनमेंट दिलो divertiment दिलो लोकांक खुशाल करपाचो ताचो प्रयत्न आसलो
जावं फुटबॉलांत स्पोर्ट्सांतूय ताणें आपलो मोग दाखयला. जेन्ना ऑल इंडिया फुटसल टोर्नामेंटाक आमचे भुरगे खेळोंक वचूंक सोदताले तांकां ताणें आदार दिलो आनी अंडर-19 ऑल इंडिया फुटसल टोर्नामेंटाक ते भुरगे जिखोन आयले. देखून सराक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. स्पोर्ट्सांतूय तो इतलो आदार दिता म्हणून. तेच परी लोकांचे चड मोगाचो लोकांचो तो ताका हुस्को आसा. तर आतां तुमच्या मुखार उलोवंक तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो मोठ्यान ताळयो जावन दी श्री जुजे राजू गांवकार. सगळ्या पयले थँक्फॉर जालें हितून पासेस आमगेले आख्खे नुवे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकां आसो पडल्या आनी थोडेशे म्हयने पासेस काडले जायते बरें जाताले. हेचे भाशेन मातशे पासेस आनी दवरले. म्हाजे बरोबर हाजीर जाल्ले आनी आतां म्हजी न्यू पॉलिटिकल फॅमिली म्हणटा हांव ती जावन आसा काँग्रेस पार्टी. चड टायम घेनासतना सगळ्यांक काणसांचो देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हाजी क्वॉलिटी तेणी पळयली म्हूण आनी हांव ल्हानपणीचो असोच आनी असोच आसतलो. श्री गिरीश चोडणकर साहेब, मॅडम बीना रोमा वरद, गुड फ्रेंड ऑफ माइन, संकल्प, a strongest friend I had. Sir Joe Dias and the block president of Nuvei constituency, Mr. Manuel. Everybody forgot, but a very strong hand which I always look up to is Mr. Babush, who is actually originated from Majorda. He lives in Santa Cruz, a very prominent social worker and doer of things. Thank you, Zarina. I would always remember what you said. And our new block president of Kortalim, ladies and gentlemen, Soglan, thank you. हांव एक एकल्याक येताना 6 म्हयन्याक घरा येवन सगळ्यांक हात जोडून तुका हांव थँक्यू म्हणटलो. कित्याक आज हो तुमी फावोर आनी म्हजे एक उतराक लागून तुमी म्हाका इतली खुशालकाय भेटली की आतांची लॉंग उबो जाता. अशें करून आमी चलत रावल्यार जे पावल हांवें घातला आनी तुमी घातला हे बदल हाडपाक फकत न्हय नुवें कॉन्स्टिट्युन्सी पूण येता त्या जायते गोंया साऊथ गोवा जावं नॉर्थ गोवा ह्या लोक खंय त्रास आहात वा हे आमचे गव्हर्मेंट आमचे बाराव कितें करता ते ताका टक्कर दिवपाक. सकाळीं उठून हांव आज व्हडलो दीस म्हणून शिमतरीक गेल्लो म्हजे मामी डॅडीक मेळपाक आनी हांव मिस करता ताका. व्हडलो दिवस आज हो. तेणी जायती सोशल वर्क केली आनी म्हज्या दोळ्यांत दुकां येयली आनी फकत हांवें बेसांव घेतलें आनी सांगलें ताकद दी म्हाका, ताकद दी म्हाका की हांव हे जो पावल घालता लोकां पासत ताका हांव केन्ना फटोवपा न्हू, केन्ना हांव त्रासां घालपा न्हू. कित्याक म्हजे रोगाक आनी गाम ताका दिवपाक की हे ताका सर्वेशन दिवपाक. कित्याक जो आमच्या धर्मान म्हणटा एक देव त्रास देता, सॉरी मातशें चेंडी जाता केन्ना मनशाचें नांव पळयल्यार, पूण कितें जाता चेडे चेडे केन्ना दुकां हाडटा कित्याक ल्हान आसतना माय पाय असो ना ताका हांव दुकां येता. पूण आयज तुमी चलता चड म्हजी फॅमिली जाले. तुमी आयज ना काँग्रेस पक्ष आसूं पूण तुमी म्हजी फॅमिली जाली आनी तुमकां चोयर म्हाका आनी तितलो उमेद येता की मुखार वचपाक हे येता त्या फुडाराक. पॉलिटिकल कॅरियर म्हणल्यार एक डेंजर. हांवें 2 वर्सां जालीं एक बिजनसान चड एटेन्शन घेना आनी फक्त हांव हे लोकां पासत झुजता. केन्ना उलो मारल्यार तुमी येवपाक जाय. केन्ना उलो मारल्यार कितें एकले मनशान हो बदल करपाक शकना. हो बदल करपाक एक एक घरांतलो एक एक मनीस आसपाक जाय आनी हेच कुसेंस
एक एक लोकांचे काळजां भितर भरले तो आमकां कोणूय हाडूंक शकना, आमकां कोणूय दुसरे वाट ती देंवदाराची वाट आमकां दाखोवंक शकना. पयले सुवातेर म्हणल्यार आज आतां ना मातशें म्हाजे बरोबर मिस्टर एलेक्स सिगेरा आनी हांवें आज मिकी पाचेकोक इन्वायटेशन दिल्लें. तेणें सांगलें पूण मातशें बिजी आहा पूण हांव पण तुजे पासत आसा म्हूण. तेच भाशेन लुईस फालेरो, मिस्टर सार्दिना, मिस्टर एडवर्ड फालेरो आनी बरे बरे काँग्रेस मनशान म्हाका आज तेंचें ब्लेसिंग दिलां आनी फुडें वच म्हणलां. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 20 वर्सां जालीं. मिस्टर एलेक्स सिगेरान हो फुरीस घेतलेलो आनी तेच्या फाटल्यान मिकी पाचेकोन हो फुरीस दवरलेलो लोकांक वावर करपाक. म्हाका दिसता 20 वर्सां कोण फुरीस हाती गेल्या हांगा गेल्या तो मातसो जड जाला. आज ना पूण तुमकां जावपाक सांगता त्या फुडच्याक घेवपाचो लोड ही राजूची जी भुजां आसा ती इतली स्ट्रॉंग आनी मजबूत आसा की तसले 2 फुरीस घेवन राजून भोंवपाक जाता. आमचे कॉन्स्टिट्युएंट मिकी पाचेकोन जायते वावर केल्ले आनी तेका लागून देखून हांव तेका स्वता थँक्यू म्हणटा आनी तेका स्वताक तेजो एडवायस घेता. आनी तेणी जो कामां जावंक जाय चिंतलेली ती परत हाडपाक आनी परत निवडून हाडपाक हांव स्वताच तेका सांगता बाबा सांग कितें करपाक जाय. आनी तेणें सांगलां तो देखून म्हाका हे झुजार म्हाका तेंको दितलो म्हणून. आज इतले आमचे करप्शन वाडला, आमच्या भुरग्यां कडेन जॉब ना. केन्ना केन्ना घरा वयता एक कडेन घरा कडेन अजून पासून लोक मातये घरा रावता. हय अजून पासून आमी रस्त्यार रावता ते बरे बंगले आसता पूण भितर चोवपाक गेल्यार अजून लोकांच्या घरां मातये आसता, अजून लोकांच्या घरां फ्लोरींग आसता, अजून घरां 2 बालपाचे जियेताय लोक. एक मिनिमम इन्कम म्हणून कोणा आसता. आज लोक आमची भुरगीं शिकून ग्रॅज्युएशन जाता पूण फॅक्टरी वयता पॅकिंग करपाक. हें नाय. इज दीस जस्टीस टू द यूथ ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑर टू गोवा? हें तुमी चिंतताय. आज हजारांनी फॅक्टरी आसा आमच्या वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेट पूण बेकार भोंवता आमचे गोंयचे भुरगे. हें कोणें घडोवन हाडलें? हें कोणें घडोवन हाडलें? ही क्वेश्चनां आन्सर करपाक तुमी जेन्ना लोक तुमचे बोले हात जोड भीक मागपाक येतलो आनी 6 म्हयन्यान ती क्वेश्चनां तुमी विचारपाची. हें कोणें घडोवन हाडलें तें? हें कोणें आमची उदकां पिडे जाले, आमची तोडी पिडे जाले, आमची शेतां पिडे जाले. पयले आदले मनीस आमी जे एपार बाजारात वयतालो तो इकून पोट भरताले आनी ऑर्गेनीक म्हूण म्हणटाले. आतां फॉरनर ऑर्गेनीक म्हणटा म्हूण आमी ऑर्गेनीक 150 वर्सां पयलीं आमी ऑर्गेनीक खाताले. आतां अमेरिका आतां ऑर्गेनीक खाता पूण ते आमी केमिकल खावपाक लागले ते ऑर्गेनीक जाले. पूण पिडा कोणें हाडल्या ही? दीस मॉडर्नायजेशन ऑफ एंड इंडस्ट्रियलायजेशन हेज रुइंड. हांव नागेचो भुरगो वेर्णे रावता आनी लोटले हे 3 कडेन हे 3 गांवांनी इतली हालत खराब जाल्या की तुमकां उत्तोडेकारां माजोडकारां हे नुवेकारां खबर ना. तेका लागून आज हांव फकत उबो रावला हे फुडें जनरेशना लागून. कित्याक म्हज्या घरा ते भायर हांव जेदूस सोदतलो तेदूस म्हाका म्हगेलें गोंय जे म्हज्या शेपायन म्हज्या पांय जोड गेलोले तशेंच दवरपाक जाय. आनी हेच हांव आज तुमच्या मुखार ही प्रॉमिस केला, ही शपथ केला. हांव कोण हे सगळें नश्ट करून गेला तेका हांगासर भायर उडोवन स्वताक रावतलो. आनी हे हांव तुमकां आनी फकत तुमचे पासत हे हांव सिद्ध करतलो येता जायते म्हयन्यांनी. फक्त तुमच्या लागून एक मागणी आसा आनी मागणी म्हणल्यार तुमी तुमच्या काळजांत गोंयचो मोग आहा तसोच दवरात.
आणि तेच भाशेन काँग्रेस पार्टीचोय आज जे गोंयांत डेव्हलपमेंट जाला या इंडिया डेव्हलपमेंट जाला ते खंयच्या सरकारान केन्ना करूंक ना हेच फकत काँग्रेस पार्टीन केल्लें म्हणजे मायंड पायंड जावं तुमी स्वताच काँग्रेस पार्टी केन्ना सपोर्ट केला कित्याक काँग्रेस पार्टी ना जात चोयना ना धर्म चोयना ना आनी कितेंच चोयना आज म्हाज्या जायत्यो भयण्यो म्हाज्या बरोबर म्हाका भाव केलो आनी स्वता हांव तेन्ना वडकता म्हणटी येयली ही आमची ट्रेडिशन जेन्ना एक आमचे गांव भाव इतले स्ट्रॉंग हे मंचार बसला तेन्ना आमकां कळोन येता की गोंयकार आनी गोंयकाराक पासत कोण पूण ऑपोजिशन बसपाक कोण पूण आसा आनी नाजाल्यार रुलींग करपाक आसा येस आमी जायत्यो मिस्टेकी केल्यो पूण सद्दां मिस्टेकी जायना तेका लागून आतां युवा भायर सरल्या सांबाळपाक आनी हे पाटी काँग्रेस पक्षान देखून सांगला दॅट वी नीड अ चेंज वी वील ब्रिंग द चेंज एंड फॉर दीस आय रिस्पेक्ट Rahul Gandhi ji because he is the one who will change India to its better future. आज जेन्ना 10 आमगेले मुनशे आमकां सोडून गेल्ले तेन्ना जायती चूक भोगली जायते लोकांचे स्वप्नां अशी तशी जाली आनी जाय जाणांनी काँग्रेसाक म्हणलें हें कितें कोताय पूण कितें आसता भावंडालो आमी स्वता एक सेयींग आसता when something falls there is always that you have to pick it up again. So we will not give up the challenge of doing whatever somebody has left incomplete. We will complete this. आणि हांव आमच्या हेड ऑफ काँग्रेस आमचो श्री चोडणकर साहेबाक विनंती करता की ही नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी केन्नाच तूं सोडूंक दिनाका बिकॉज सर फॉर द लास्ट whenever Congress was in Goa, we've been always there with Congress and we will be there with Congress. Today, someone also पहिले म्हजी फर्स्ट मीटिंग हांगा जाली तेन्ना मातशी इमोशन जालो म्हज्या ताका लागून चड इमोशनल जालो की हांगाच एक स्पॉटाचेर सकल जावन हांवें एक मीटिंग दिल्ली भायर रुमाक आनी ते भायर मुजबले येयले आनी तेन्ना आय वॉज नेवर इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स बिकॉज सोशल वर्क इज सर्वीस टू गॉड आणि तेका हांवें तेजें मन जोईन ताका सांगलें भायर यू डोंट वरी यू वील विन बिकॉज राजू इज देयर विथ यू आज आमच्या नागोवा गांवांत ते इतले लीड येयले की ते जिखोन आयले आनी तेन्ना ते दिसासून म्हाका कळोन येयलें येस पीपल नीड समबडी बट दे हॅव टू बी टोल्ड एंड फॉर दॅट आय एम स्टँडींग ओवर हियर एंड आय वील स्टँड ऑलवेज ओवर हियर फॉर यू सगळ्यांनी म्हाका काबार करता आसतना मिटिंग आमची धाकली 2 उतरां येतलो सगळ्यांच्या घरान एक पार्टी न्हू 2 पार्टी न्हू 3 पार्टी आनी हे डेव्हलपमेंट म्हणल्यार हे सगळे आमचे मागाळ ओळखी मानून गेले तो हांव चोयता तेणे कसली डेव्हलपमेंट केला ते कॉन्ट्रॅक्ट एक्झिक्यूट करप 2 रस्ते करप आनी खंयच्या पावला वतीन लीव करप म्हणल्यार कॉन्ट्रॅक्ट ते इट इज नॉट डेव्हलपमेंट यू हॅव टू ब्रिंग इन एम्प्लॉयमेंट You have to bring in the new system to segregating garbage so that no water is polluted, no land is polluted. You have to scrap CZMP. You have to stop coal. You have to stop Tamna. You have to stop people cutting the forest. You have to stop hill cutting. And first of all, you have to stop jumping from one party to the other. सो काबार करता आसतना सगळ्यांनी म्हाका म्हजे गुरून इज अ प्रोफेसर तेणें म्हाका एक मेसेज धाडली अ स्टार इज बॉर्न तो म्हाका मेसेज घालो ताणें एक स्टार इज बॉर्न फ्रॉम डार्कनेस म्हणपाक लागलो इज रिटन ओवर देयर एक्सप्लेन करता मोस्ट ऑफ यू मे अंडरस्टँड अ स्टार इज बॉर्न फ्रॉम डार्कनेस म्हणपाक लागलो You are the hope of people. Never let them down.
एक लोक्यात काणकाचो जल्म जाता कित्याक आज गोंयांत एक काणकांतल्यान वयता आनी ते काणकांतल्यान उजवाड हाडपाक हांव शपथ घेता. म्हाका स्टार जावपा नाका पूण हय हांव तुमच्या मुखार पयलो आवाज करपी हांवच आसतलो आनी स्वताच तुमचो भाव जुझे राजू काब्राल. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं सर जुझे राजू काब्राल. खरेंच म्हणटात की एका बऱ्या फुलाचो पोरमोळ आख्ख्या गांवांत फावता. तेच पयलीं सर जुझे काब्रालान जो वावर केलेलो आसा तो वावर तुमी सगळीं जाणात आनी असले मनशाची आमकां गरज आसा. एक मिनट एक अनाउन्समेंट करपाचो. आमी दिल्ली साकून एक स्पेशल मेंबरशिपीक अपॉइंट केल्लो आसा राजेश विगलानी. तो काल गोंयांत पावला. आख्खे गोंयभर भोंवून तो डिजिटल मेंबरशीप जी आसा ज्यो कोणाक डिफिकल्टी येता ती. सो तुमची जे कोणाक जावपाक जाय जाल्यार तेमी रावचे. फक्त आधार कार्ड तुमचें जाय. आधार कार्डाचेर मोबायलाचेर एप इमिडिएटली विदिन 2 minutes एपिक कार्ड. सो एपिक कार्ड जर कोणा कडेन आसा तेणी मातशें रावचें. एक सायडी बसून ते मेंबरशीप जॉइन करपाचें. इलेक्शन कार्ड एपिक कार्ड म्हळ्यार इलेक्शन कार्ड जे आसा ते कोणा कडेन आसा ताका नंबर जर आसलो तो इमिडिएटली थंयच फोटो काडून थंयच मेंबर करता. सो राजेश विगलानी so you can contact everybody immediately after this function. Thank you. देव बरें करूं सर गिरीश. तर म्हणटालो की सर जुझे काब्रालचो वावर तुमी सगळ्यांनी पळयला आनी असले मनशाची आमकां गरज आसा. जर तर सर जुझे राजू काब्राल तुमकां जाय जाल्यार मोठ्यान ताळयो मारच्यो. देव बरें करूं. मागतो असो सगळ्यांनी नॅशनल एंथमा खातीर उबे राव. I can ask. Girish, सर I can ask. जुझे राजू काब्रालाच्या नांवान सगळ्यांक हांगासर आजीत जालेल्या कार्ड सांगता. देव बरें करूं. Girish. Hey, Girish. तेच पयलीं मागतलो आसलो Down, रिफ्रेशमेंट्स आसतात